सो काल जे लास्ट दिसाक सगळी बिल पास केले ती सगळ्यांनी चोयली आनी गोंयकारांनी चोयलें की कितें जालें थिंग तें असेंब्लींत जें जावपा जाय आशिल्लें तें तशें जावपा शिरीपणां आसलें. सो नाव द नेक्स्ट स्टेप इज द गव्हर्नर हॅज टू गिव एन एसेंट. सो दोन स्पेसिफीक बील, एक ते एग्रीकल्चर बील आसलें तें आनी एक ते कुमदाद रिलेटेड जें बील आशिल्लें, ते दोनी बिलांचेर जो अन्याय जाला तो म्हाका दिसता गव्हर्नरान जाण जावपाक जाय. सो वी हॅव रिटन टू द गव्हर्नर टू स्क्रुटनाइज these bills and not to give assent. As a party also we have given a representation as a legislator, and me being the president of Karamboli Kumdad, one of the biggest Kumdad in the whole of Goa. As a president of the Karamboli Kumdad, as a legislator, I have also given why as to that the government should not interfere and does not have the right. Kidak as per Article 5, it clearly says that the administrative tutelage goes to the government. आणि ही एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्युटलेजीक ओवरव्यू करपाक गव्हर्नराक रायट आसा थ्रू दी सिव्हिल एडमिनिस्ट्रेशन. आणि दिस सिव्हिल एडमिनिस्ट्रेशन इज कनेक्टेड टू दी कलेक्टर, आणि हे कलेक्टर कनेक्टेड आसा म्हणूच आज हे सगळे कुमदाद इज अटॅच टू द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. सो ही जावन आसा द हाऊ इट ऑल वर्क्स. तुमच्यांनी झूक करून येऊन यू कॅनॉट स्टार्ट मेकिंग चेंजेस. आणि एज पर आर्टिकल 652 ऑफ द कोड, बिकॉज दॅट आर्टिकल एक्झिस्ट अँड यू नो दॅट इट एक्झिस्ट, आणि तुम्ही ते फॉलो करपाक जाय म्हणून तुम्ही जाणा, सो ताका लागून तुम्ही ऑलरेडी एक कन्व्हेन्शन मागलेलें आणि त्या कन्व्हेन्शनात तुम्ही सगळे प्रपोजल मांडून ते डिस्कशन जातालें, आणि ते डिस्कशन हाफ इट वॉज लेफ्ट विदाउट कंप्लिटिंग द कन्व्हेन्शन, अँड टुडे यू आर प्रपोजिंग. सो वी एक्सप्लेन टू हिम. ऑल्सो वी रिक्वेस्टेड द ऑनरेबल गव्हर्नर, कित्याक ताका खूब इंटरेस्ट आहा. गोंयभर भोंवलो तो, ताका सांगलें जो गोंयभर तुवें कल्चर चोयलां, ही शेतां चोयलें, ही भाटां चोयलें, ही सगळी 75% बिलोंग्स टू द कुमदाद. आनी म्हूण सांगलें हो कल्चर जो कुमदादीचो आहा तो 2000 शेंकड्याचो, 2000 इयर्स. म्हणलें सर तुका इतली लायक आनी वी एप्रिशिएट वॉट यू आर डुईंग. एक मातशें इंटरेस्ट घे आनी एक कुमदादीचेर तूं बूक बरय. दिस इज वॉट आय टोल्ड हिम. 2000 शेंकड्याची कुमदाद हेजेर तूं एक बूक बरय, आणि जेन्ना तूं बूक बरयता हांव जें तुका हें एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्युटलेज हे कुमदाद कितकोन फंक्शनींग जाता, कित्याक म्हूण ही कुमदाद करून हाडलेली पुर्तुगेज टायमाक, हें सगळें तुकाय कळोन येतलें, and you will be in a better position to make sure that this government does not bulldoze and do wrong things today. So we have done, as a legislator, as a president of the Karamboli Kumdad, I have ensured I am doing my duty legislatively. We have put forth our points there. We will also fight against making sure that now these things do not get accelerated. And as Kumdad bodies, I think all the Kumdads of Goa are going to unite and take a call how we have to take this next step in order to avoid this government from misusing their power. This is total misuse of their power. आणि हुकुमशाही जी आहा ही हुकुमशाही प्रमोद सावंताक लागून ही हुकुमशाही चलत आसा. वी condemn Pramod Sawant's hukumshahi, and we want to condemn his right of doing things this way. आज जरी तरी आज युनायटेड आहा जाल्यार म्हाका दिसता ही युनिटी आमी दाखोवपाची गरज आहा. We are going to be fighting for Goa, and we will ensure Kumdads are going to be preserved and protected. What assurance you have given? Governor is a very humble gentleman, Angelo, and he very soft spoken, well cultured, well behaved. So governor has given an assurance that he will go through this. He probably has the code of Kumdad. We will also give him another copy of the code of Kumdad, and we will try to visit him again to give him that little bit of entho. तेणे जरी तरी बूक कुमदादीचे बरोवपाक कॉमेस केलो. म्हाका दिसता in a big way Goa Kumdad will get justice, because if this man starts writing a book on Kumdad, then he will able to understand, and in his book himself he will put things which will a big asset in the court of law to prove that this government is bulldozing the Kumdad and the code of Kumdad. Okay, when तुम्ही युनायटेड ऑपोजिशन असेंब्लीन म्हणटात ते वांगडा येवंक ना हे बिलाक हे करपा खातीर. ऑपोजिशना हांवें ऑलरेडी उलयलो आहा. Advocate Carlos on the floor of the house has said that he is condemning what I have said. He has condemned, and he said that he is not agreeing
to the 652 article 652 of the Code of Conduct, which he shouldn't have said this like this. And I think that is one of the major where that opposition unity broke, and because of that quickly CM got up and he said पळय तो सांगता ते सारखें म्हणून. And that is where the entire leader of opposition जी unity आली, आणि हांव आनी leader of opposition तेन्नाच discuss करताले, and leader of opposition was in a position to make sure that the government will put this to the select committee, and तेन्ना अशें जालें. So you see, that is how it changed, and that is the reason this is for Goa to see today. आज कुमदाद हे सफर जातले ते, and it will be on record why this has happened. And time again, I think the Congress has always failed to the people of Goa, and this is again once again the Congress has failed. Their leader has failed in the legislative assembly. हे पहिले कोण नाशिल्लें, हे आतां आमी आहा म्हणटकीर एक्सपोज जाता. ऑल गोवा मुनकार एसोसिएशन न्हू एग्रीकल्चर बिल्डाक अपोज करता आनी तेंच्यांनी सांगला रस्त्यार देंवतले म्हणून. तुमी तांकां सपोर्ट करतले? 100% सपोर्ट करतले. नॉट ओनली द एसोसिएशन, सगळे गोंयकारांनी आज रस्त्यार देंवपाची गरज आहा. बिकॉज वॉट डज दिस एग्रीकल्चर बिल प्रूव? ताची डेफिनेशन कितें? एग्रीकल्चर म्हणजे पेडी फील्ड, एग्रीकल्चर इज म्हणजे जो शेत रोयत ते. द स्टार्टिंग ऑफ दॅट बिल इट सेल्फ इज रॉंग, आणि यू वॉन्ट पीपल टू स्टे क्वाइट. पीपल मस्ट कम आउट ऑन द स्ट्रीट टू प्रोटेक्ट देअर लँड. ना जाल्यार हो सरकार सगळे शेतां बेतां पुरोयन सगळे काबार करतलो, आनी म्हाका दिसता बुडल्यार पुरो, हेंगे घर पयलीं बुडल्यार पुरो, लोकांक त्रास जाल्ले परस. आयज आमी सगळीं आमचे दोनी आमदार बाब बेन्झी वेगस जावं तेचो क्रूज बाब, आमचो वाल्मिकी नायक, आमचो बाब अमित अध्यक्ष, आमी सगळे अपॉइंटमेंट घेवन श्रीधर पिलेजी कडेन आमी गेले आनी रिप्रेझेंटेशन दिलें. जशें बेन्झी बाबान सांगलां तशें आमी ताका स्पेसिफिकली इतलें सांगिल्लें आसा की फर्स्ट म्हणटा ते पळोवपाक गेल्यार ऑफकोर्स वी स्पोक अबाउट द बिल विच दे हॅव लायक इन हरी दे ट्राय टू पास दॅट एग्रीकल्चरल बिल म्हणटात तें. वेरी ताका सांगलें की विदाउट एनी discussion or debate, there should have been some discussion debate. Why are these 40 MLAs in the assembly? Why you have kept the assembly? So there should be some discussion and debate. But hanga kaitari hurry, in hasty manner, the CM of Goa Pramod Sawant was in haste. आणि ताका कशे भाशेन जाय आशिल्लें, स्पीकर आयकतालो, स्पीकराक देखून तेणें सांगलें काय ना, कर कर पास कर कर कर. And I don't know whether I should say that speaker should know, or Ramesh Tagadkar is a speaker should know his constitution right. I don't know why he's acting like one puppet. Speaker जाल्यार he's acting like a puppet there. आणि तो हे करता डिस्कशन ना काय ना. एक सिलेक्टिव्ह कमिटी म्हण आसता घेऊन डिस्कशन करपाक. दुसरे म्हणटा ते आमी बाब गव्हर्नराक सांगले की असेंब्ली म्हणटात ती रिप्रेझेंटेशन तिकून करून दिला. फर्स्ट टाइम प्रमोद सावंताची जे असेंब्ली जाली ते 21 दिसाची आशिल्ली. मागीर फ्रॉम दॅट टिल टुडे द पिरियड ऑफ टाइम पळोवपाक गेल्यार आय थिंक हार्डली 41 days ऑफ असेंब्ली. एंड दिस टाइम यू हॅव सीन 4 days ऑफ असेंब्ली. कोणाक दादागिरी हुकुमशाही, दे आर जस्ट इन हेस्ट आपणाक जाय ते करपाक, गोंय लुटपा खातीर. सो आमी ताचे कानार घातला खरे. आणि ही हॅज सेड, आमकां तेणें उतर दिलां, आय विल टॉक टू द CM. ही हॅज टू स्पीक बिकॉज ही इज द गव्हर्नर. एंड एज बेन्झी हॅज सेड, not only about the agricultural bill, even about the Kumdadip, he has thrown some light. So he has given us assurance, the governor has given us assurance, that I will talk to the CM and I will see how best I can help. And we are thank you to the governor, that is Pillaji, for giving us all the books, आपले त्याने बुरयल्ले आसा ते आमकां books दिल्ले आसा, which is signed by them. Thank you. अमित बाब, बिल आमचे आमी जेन्ना वेंझी विचारले तेन्ना तुमी सांगले अध्यक्ष एज तुमी एडवोकेटूय आसा. तुमी कशें पळयता एडवोकेट तुमी? कशें आसा मरे, आतां इवन स्पिकराचो जो पोस्ट आसा किंवा गव्हर्नरचो पोस्ट आसा, हे सगळे कॉन्स्टिट्युशनली क्रिएटेड पोस्ट आसा. कायदो जेन्ना कसलोय हाडटा, 40 आमदार जे आसा, हे 40 आमदार लोकांनी निवडून दिल्ले आसा. आनी खंयचोय कायदो जर हाडटा जाल्यार ताजेर डिस्कशन ऑफ अंडर कॉन्स्टिट्युशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जेन्ना इट अफेक्ट्स मेजर लॉज, लायक आतां जशे एग्रीकल्चरल चेंजीस जे हाडपाक सोदतात ते जावं कोमदाद कोड जो आसा, कोमदाद कोड पोर्चुगीज टायमा वयल्यान आसा, तो जर आज चेंज करता आनी जर ओपोजिशन आमदारांक, अशें न्ही की सरकार कडेन जो कायदो आसपाक जायना, ओपोजिशन आमदार जे आसा किंवा सगळेच जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तांचे जर ओपिनियन घेना, ते डिस्कशनाक घेना, जाल्यार सरकार कितेंय करपाक शकता. फाल्यां कसलोय कायदो हाडटले, बिकॉज ऑफ द नंबर गेम इट कॅनॉट बी अ सिच्युएशन. आनी स्पिकराचो जो पोस्ट आसा, जरी तो रुलींग पार्टींतलो जरी असलो, जाल्यार इट हॅज अ कॉन्स्टिट्युशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेंटेन द सॅंक्टिटी ऑफ द हाऊस, गिव इक्वल चान्स टू एवरी MLA
to be represented, to make the voice heard in the assembly, because ते कोणाक तरी represent करता, ते represent करता गोंयकारांक जर जो कायदो लागू जातलो, गोंयकारांक ताजेर जर इफेक्ट जातलो, जाल्यार ताजेर डिस्कशन जावप व्हेरी इम्पॉर्टंट. हॅरिडली कायदो पास कित्याक करप? कांय जे अमेंडमेंट सुचयल्ले आसा, कांय जे टीसीपीक अमेंडमेंट सुचयल्ले आसा, किंवा जे कोमदारीक अमेंडमेंट सुचयल्ले आसा, तशेंच रेव्हेन्यू अंडरूय जे अमेंडमेंट पयलीं पासून जाल्ले, आल्वारो आसा, हे लँड कित्याक लागून अमेंड जाले? आज तूं खंयच्याय गांवांत वचत जाल्यार आल्वारो जे आशिल्ले ते प्रोटेक्टेड आशिल्ले, पूण ते खंयच्या तरी रितीन कोणाक तरी दिवन आनी थ्रू डिपार्टमेंट, थ्रू मिनिस्ट्री समथींग एके तरेन गोंय विकपाकच काडल्या भशेन जाला. पूण ही परिस्थिती जर कंट्रोल करतले जाल्यार आमदारांनी आमच्या जेन्ना आज सांगले की बाबा आमकां आयकात, आयकून घेवपाक कसलो प्रॉब्लेम आसा. आनी when the bill is sent for assent of the governor, he has also a constitutional responsibility of hearing people's views. जेन्ना हेल्दी डिस्कशन जाता असेंब्लीत, ते हेल्दी डिस्कशनांतल्यानच एक कायद्याचेर उलोवप जावन तातूंत कितें चेंजीस आसा, सुचोवण्यो आसा जाल्यार त्यो जाग्यार घालूं येता. जेन्ना हें जायना तेन्ना खंय तरी दिसूंक लागता की डेमोक्रेसी जी आसा किंवा कॉन्स्टिट्युशनल मॅन्डेट जी आसा ताका सरकार गुंडाळून कायदे हाडपाक सोदता, विच इज नॉट करेक्ट अँड विच इज सेटिंग अ बॅड प्रेसिडेंट. आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हणून एक गोंयान म्हण आसा, हें अशेंच जायत रावतलें, पूण अल्टिमेटली एट द एंड ऑफ इट गोंयकारांनी वचप तरी खंय. सो दीस वॉज एन ऑप्शन फॉर अस अंडर कॉन्स्टिट्यूशन टू कम टू गव्हर्नर and he is an intelligent person. He hears people, listens to people, to inform the government की बाबा खंय तरी लोकांक हें दुखपाक लागला. एमएलएंक जर दुखपाक लागले जाल्यार लोकांची परिस्थिती कितें? एमएलएंचो जर आज आवाज आयकपाक सोदना सरकार जाल्यार लोकांनी वचपाचें तरी खंय? म्हणजे उरिल्ले जे आसा 3-4 हांगा थंय तांकांय जर घेवन सोदून जर ते म्हणटा की आनी गोंयान ऑपोजिशनच नाका, ज्या तरेन जे चल्लां ते जर अशेंच चलत रावले जाल्यार इट्स नॉट अ व्हेरी गुड प्रेसिडेंट. कायदो खंय तरी मानपाक जाय, कॉन्स्टिट्युशनान खंय तरी मानपाक जाय. आनी म्हाका दिसता कॉन्स्टिट्युशनाचो आदर जर तो करता जाल्यार ताजेर डिस्कशन, प्रत्येक कायद्याच्या अमेंडमेंटाक डिस्कशन जावपाक जाय. यू कॅनॉट प्ले नंबर गेम्स अँड पास लॉज विच ऑफ लायफ ऑफ पीपल. कुळ मुणकार संघटना जी आसा तेंच्यांनी हे ओपोज केला आनी तेंच्यांनी सांगला हे जर बिल पास जालें जाल्यार ते कोर्टांनी वचोंक शकतात. ती कशें आसा, कॉन्स्टिट्युशनल व्हॅलिडिटी कायद्याची जी आसा ती कोर्टाक रायट आसा, ती वचून ती थंय चॅलेंज केल्या उपरांत इट इज अल्ट्रा वायरस द कॉन्स्टिट्युशन, इट कॅन बी. पण म्हजो उद्देश सांगपाचो इतलोच सरकाराक आसा की कित्याक तुमी लोकांचे ओपिनियन आयकपाक सोदना. जे स्टेक होल्डर्स आसा, कुळ आसा, मुणकार आसा, किंवा जे शेताक कसता, जांकां अफेक्ट जातलो हाजेर, कोमिलदाद आसा, कोमिलदादीच्या कितल्या लोकांक तुमी आपोवन हाडले? कोमिलदाद जे मॅनेज करता तांकां कितल्या जाणांची व्ह्यूज तुमी ओपिनियन तांचे आयकले? एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमिलदाद तांकां बरोबर घेवन जे अटर्नीज आसा, गांवकार आसा, हे सगळे गोंयचे जे जेनेटीक आसा ते कोमिलदादीन आसा. कोमिलदादी म्हणल्यार एक तो ग्रुप ऑफ पीपल, इज नॉट जस्ट इट अफेक्ट्स एंटायर गोवा. हांचे ओपिनियन घेनासतना तुमी थंय एअर कंडिशन चेंबर्सान बसून एक 2-4 तुजे लिगल ऑफिसरांक बसून जाका कोमिलदाद कोड ऑफ कोमिलदाद जेणे केन्ना प्रोबेबली वाचूंक नासतलो, हांव गॅरंटी दिता तुका, कॉलेजान शिकयना तो. सो हांचे लिगल जे ऑफिसर आसा ते कोड ऑफ कोमिलदाद वाचनासतना जर ताका अमेंडमेंट सुचयता जाल्यार खंय तरी ताचो उद्देश आसता की सरकाराक तातल्यान कितें तरी फायदो काडपा जाय. आनी तुमी फाटल्या 7-8 वर्साचे अमेंडमेंट जर पळयत जाल्यार तुमकां लक्षांत दिसून येतलें, मागीर तो टीसीपी अमेंडमेंट आसूं, तो लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट आसूं, एग्रीकल्चरल टेनन्सी अमेंडमेंट आसूं, सगळ्याचोच फायदो खंयच्यान तरी मिनिस्टराक जाला आनी तातल्यान गोंयची नाश जाला. आनी दॅट इज वाय द वरी इज अँड दॅट इज वाय दीस रेजिस्टन्स वीच इज कमिंग इन. सो रेजिस्टन्स येतलो आनी डेमोक्रेटिकली दॅट रेजिस्टन्स कॅन बी हँडल्ड नायसली. पण आज आमी जशें वेंजी बाबान एक केन्ना एक कॉमेंट केलो ताजो वेगळोच ज्या तरेन भक्त उबे जाले, ते ताका हें करपाक की बाबा हें उलयलें तें रॉंग म्हणून. कित्याक रॉंग न्ही तें? तांणी जें म्हणलें तें बरोबर सारकें उलयलें. कायद्याचे जर फक्त आमी सुचोवण्यो करप आनी जाता तशें पास करून घेवप, किंवा कायद्याचेर जर डिस्कशन करून तातल्यो चुको काडप आनी ताजेर मागीर एक संशोधन करून प्रॉपर कायदो हाडप, ते बरोबर काय हें सगळें बरोबर? धाडलो हांगा एसेंट केलो, पास करून घेतलो आनी जालो कायदो, कोणाक खबर ना कितें आसा. CM told कि the person who are opposing this bill, they have the personal interest. So कसलो पर्सनल इंटरेस्ट ताजो? ह्या प्रश्नाचें उत्तर सीएमान दिवप.
कोणाचो पर्सनल इंटरेस्ट आसा, वेंजूचो पर्सनल इंटरेस्ट आसा, वेंजूची प्रॉपर्टी एग्रीकल्चरल विकपाच्यो शकता म्हणजे. म्हज्यो आसा हे ताज्यो आसा. हाजें उत्तर म्हाका दिसता सीएमान दिवचें की आल्वाराचे कितली कन्वर्शनां फाटल्या दिसांनी तुमी कितलो प्रोसेस केला. आल्वाराचो जो कन्वर्शनाचो जो प्रोसेस आशिल्लो तो तुमी खंय पर्यंत हाडून नेगोशिएशनां चालू आहा. हांव कायदो शिकता, हांव जाणा आमचे भायर आमकां हांगा आसता, हांव डॉक्युमेंटेशन करता, हांवें पळयल्या अरे आल्वाराचेर एग्रीमेंट लोकांनी मारून घेतल्या की आमी हे इतले कन्वर्ट करून इतलो शेअर अमक्याक वतलो इतलो. हांव हे ओपनली उलयता, ना म्हणचें ताणें, ना म्हणचें की हे सगळें बरोबर म्हणून. हांव म्हणटा तें बरोबर न्ही म्हणून. पर्सनल इंटरेस्ट तांचो आसा. प्रोबेबली ताणें खंय तरी एक 4 जागे पळयले आसतले जे आल्वारो आसतले, एग्रीकल्चरल आसतले, तांकां मागल्या दारांतल्यान कोमदाद हांकां तांकां बायपास करून परिस्थिती तेच चल्ल्या. कोमदादीचे जागे विकत घेता लोक, विकता भायले लोक घेवपाक लागल्या. हे खंय तरी जर बंद जातलें जाल्यार पर्सनल इंटरेस्ट तांचो जो आसा पळय तो बंद जावपाक जाय. हे आमी ओपोज करता पळय तांकां कसलोच पर्सनल इंटरेस्ट ना. त्यो प्रॉपर्टी गोंयकारांकडेच उरपाक जाय हो आमचो उद्देश आसा आनी गोंयकार त्यो बरे भशेन आपल्या खातीर यूज करपाचो हो आमचो उद्देश आसा. आनी म्हणजे ते कूळ मोणकार जे सगळे लोक आसात ते सगळ्यांक पर्सनल इंटरेस्ट आसा. देन आय थिंक ताणें खंय तरी मरे देवाक वचून एक बरें शांतिकायेन एक मेडिटेशन करून येवपाक जाय की ओपोज करता तांकां पर्सनल इंटरेस्ट आसा म्हणून सांगता जाल्यार पर्सनल इंटरेस्ट ताणें सांगपाक जाय. देव बरें करूं ताजें. हांव मागून आयला ताजे खातीर एक्चुअली गोकर्णा वचून काल. One more last issue there. Today we got a news that some construction is going on in Virdi regarding the Madai. So what do you like to say? Madai. विर्डी नाही, कशें आसा न्ही, जेन्ना अंधेर नगरी चौपट राजा म्हणून जाता ती परिस्थिती आसा गोंयची. जेन्ना आमचो लिडर जो आसा जो हांगा एक गजाल सांगता आनी थंय वचून सल्प करता, थंय फाल्यां इकडे तिकडे चोये अंधेर नगरी अशेंच जातलें. फाल्यां आमची जी बॉर्डर स्टेट्स आसा आमी तांचेर डिपेंड आसा फॉर ऑल दीज वॉटर बिकॉज इट फ्लोज थ्रू दॅट. जेन्ना आमच्या सीएमाक बॅकबोन ना जाल्यार ताका सिरियसली ना महाराष्ट्रा घेतले ना ताका कर्नाटका घेतले. आनी दोनूय कडेन सरकार तांचेच आसा. ते कशेंय घडोव मागीर तांचेच आसा. आनीक 2 म्हयन्यान कर्नाटकान कितें जाता तें कोणाक खबर ना, पूण आतां तरी सरकार तांचेच आसा. अशें आसतना जेन्ना गोंय ते खंयच्यान तरी विकपाक सोदता अशें म्हाका दिसपाक लागला. कारण अचानक इतलो वर्सां बंद आशिल्लो विर्डी सुरू कित्याक जालो, मागीर म्हणटलो ना उदक पिवपाचें आसा पळय तें तांकां पिवपा खातीर आमी करता आसतले म्हणून. बट अनफॉर्च्युनेटली अल्टिमेटली गोंयकारांनी खंय तरी आवाज काडपाचो म्हाका तरी दिसता परिस्थिती आसपाक जाय. आतां हांव लेट हांगा पावपाचें कारण म्हणल्यार आज लेबर डिसायड करता रस्तो खंयचो बंद करचो काय म्हणून. थंय 4 लेबर गेट आत्तां गेल्लो परतो येतालो तो रस्तो बंद, तो म्हणटा असो रावंड मारून यो. So you are losing half an hour. What is this happening? So at this stage, I think it is time CM should behave like a CM and stop saying that we all have personal interest. Na Venzik, na Cruzak, na Pratimang, na Valmiki interest asa आणि ते कूळ म्हणकार जे आसा तांकां इंटरेस्ट पर्सनल कसलो तरी आसा. पर्सनल इंटरेस्ट तांकां आसतलो केन्ना जेन्ना ते म्हणटलो बरो जालो कायदो अमेंड जाल्यार पुरो आमी आमच्यो जमनी विकपाक मेळटल्यो, कोमदिदाची जमनी विकपाक मेळटल्यो. ताका केन्ना पर्सनल इंटरेस्ट आसतलो ना जाल्यार कसलो पर्सनल इंटरेस्ट. पर्सनल इंटरेस्ट इज ऑफ हिज मिनिस्ट्री एंड हिज कॅबिनेट. ही हॅज टू प्रोब दॅट. आनी कायदे अशें पास करप नासता. कायदे ज्या तरेन प्रॉबेबली कॉन्स्टिट्यूशन तांणी वाचून आसतले आनी कॉन्स्टिट्यूशनाचें ज्ञान आसल्यार सुद्दां कॉन्स्टिट्यूशन गुंडाळून तांणी डस्टबिनान घाला. सो दॅट देन इन दॅट केस I cannot expect anything which is constitutional from them because they themselves are unconstitutional, and that is what Goa has become today and Goa government has become today. We will change it. We will fight, and if need be, जर कोण मोणकार शेतकारांक जमनी रस्त्यार येवचे पडले जाल्यार येवपाकच जाय आनी हाडटले. सर इन कमिंग डेज फार्मर्सांक एग्रीकल्चर बिलाचो एडवर्स इफेक्ट फेस करचो पडटलो अशें दिसता तुमकां? म्हाका दिसता ज्या तरेन वेगवेगळे कायदे हाडटा पळय, अमेंडमेंट्स हाडटा ते फक्त बिल्डर लॉबीक, ते फक्त रियल इस्टेट इंडस्ट्रीक, ते फक्त एक पॉलिटिशियनांक हेल्प करपा खातीर हाडटा. तातूंत भितर गोंयचो इंटरेस्ट आनी गोंयचो इंटरेस्टाचो उद्देश खंयच ना. म्हणून आमकां भंय दिसपाक लागला दॅट दीस इज गोईंग समथींग इज गोईंग हेवाय. Thank you.